கிறிஸ்தவன் தீஸ் ஓ ஐசோ சுமியான் கெல்லோ சந்தோஷ் உல்லாஸ் தர் அமி பாவியா மோகாச்சனோ சந்தோஷ் உல்லாஸ் பாவியா தேவான் தாச்சி வர்த்தி காக்கோள் தாச்சா புத்தா ஜிசுத்தை அம்கா ஃபவோ கெல்யா தாச்சி வர்த்தி காக்கோள் ஹியா ரெத்தீர் மந்திரான் பட்ல்யா ச வர்சாத்தாவும் அம்கா பொகோங் ஃபவோ கெல்யா தாக்கா அமி ஹர்சியா வாக்கா நுயா அர்காம் பட்டோவியா த்யா தேக்கோன் ஆஸ் அமி ஹியா ரெத்தீர் மந்திரான் சங்கத்தா மெல்யாவும் பக்தி மனான் ஆனி கல்த்தியா காழ்ஜான் தைவி காக்குள்தீன் அம்சே தேன் கெல்லே பரேப்போன் ஒழுக்கோன் தாக்கா அர்கான் திவ்யா ஆனி தாச்சி ஸ்துதி கவ்யா ஹியா அர்காம் பலிதனான் பாக்யம் லக்ஷிலியா ஆனி பொய்ஷிலியா கவாந்தாம் ஆயிலியா தும்கான் செர்வாங் ஆமி மோகாசோ யோகார் மாக்தாம் சுவாக தும்கா சுஸ்வாக தும்கா பட்ல்யா ச வர்சானி தேவான் அம்சேர் தாச்சி வர்த்தி காக்கோள் தாக்கைல்யா ஹங்கா பிடேஸ்தாம் பலாய்க்கி திலியா காமா நத்லியாங் கவான் தஷேம் பர்கவான் காமா ஃபவோ கெல்யான் புர்கியாங் ஷிகோங் மோதிக் உஜ்வார் திலா கஷ்டாந்த அஸ்லியாங் சமஸ்யத்தாம் பரிஹார் லாப்லா துஷ்ட சக்திச்சா பந்தடைத்தாம் சுடுக்கா லாப்லியா ஆஷெல்லே சாந்த் சமதான் ஃபவோ ஜலா முக்ல்யா வர்சானி ஒர்த்தியா மப்பான் அனிக்கி சர் தெய்வீக காக்கோள் அம்கா பொகோங் அம்கா ஃபவோ ஜாங் ஆமி ஆத்தா சங்கத்தா மேளோன் மாக்யா பொர்த்தியான் தும்கா சுமீஸ்தாங் மோகாசோ யோகார் மாக்தாங் சுவாக தும்கா சுஸ்வாக தும்கா ஆமென். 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 ஆமென்.
देवसो मोगनी पवित्रत में से एक वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त तेम चा मगल पौरनी बेनिनो या देवी काकुलते चा वर्षा या देवी काकुलते चे फेस्त बड़ा संभ्रमान करूं कामियांगसर संभल्याओ पहलियान पहले अंगसर समझल्याओ संबेस्तानी देवी काकुलतीचो अनुभव केला तिची काकुलता आम्ही साचल्या त्याच पासत आम्ही प्रत्येक जाऊन आमच्या कुटुंबान आमच्या वैयक्तीक जिवितान देवाक आम्ही आर्गां दिवंक आयल्या कित्याक ताणें आमचे थंय काकूल दाखयल्या. आयच्या ह्या भाग्य दिसा देवाचे उतर आमकां सांगता देवी काकुलतीचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना पयल्यान पयलें जेजू म्हणटा समाधान तुमकां भियेनाकात हांव तुमच्या संगाता आसा. पापा फ्रांसीस म्हणटा देवाचें आनी एक नांव जावन आसा काकुळत. तर मोगाळ भावन भयणो आयच्या ह्या भाग्य दिसा पयल्यान पयलें आमी देवाक आर्गां दिवया. सर तर भगवंत तोमासा बरी आमी थोड्या पटी दुबावल्ल्या तर ह्या देवाची काकूळ वळखूंक पयस सरल्या तर सर पातकांची दुयीस दूख आमी धरया. हेच्या भाग्य दिसा जेजू म्हणटा तोमासा म्हाका पळोवंक ना जाल्यारय ते सतमंतात कितले भागी. पय मोगाळ भावन म्हयनो हांव आनी तुमी सगळीं भागी जावन आसात कित्याक देवाची वर्ती काकूळ तूं आमकां पावो जाल्या. सर तर आमच्या जिवितांत देवाची काकूळ वळखूंक आमी पयस सरल्या तर सर पातकाची न्हीज दूख धरया आनी सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आनी तुमकां बाबयनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मारान चितून तोंडान सरून भायर धरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान होमसो अपराद होमसो अपराद होमसो अपराद ह्या बसत बेगीन सदामकार करी सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बक्षून आमकां सदाच्या जिवितांत पावो. आमेन. Tu sou sarachi, papai.
सर्वेश्वरांचा मगाल बापा जेजू सगळ्या मनशांचो सर्वंदार म्हूण मरणांतलो तो जिवन जालो म्हूण तीर भवार्थान आमी सत्मानता ताच्या एकल्या नांवान सुमेश मनशांक पादकांचें बोगसानें आनी तुजी काकूल सासणाचें जिवीत मेळटा म्हूण वळखून अख्खे पृथ्वीचेर जेजूचें नांव ताणें जोडलेले सुडवणेचें शुभवार्ता माल उतरांनी कन्यांनी प्रगट करूंक आमकां करपा दी आमच्या सुम्यांत जगता जेजू क्रिस्ता बरवी तूं खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एक वटान चेत आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससना आमेन। पयलें वर्साक सोमेचर सतमंतेल्या दादल्या आनी स्त्रियांचो संको सडत आयलो। दर नृत्यांची कृत्य पुस्तकांतलें वसाप दर नृत्यांनी लोकां मदें साहित्य खुना आनी आसर्यां केली। बावर्ती सगळी एक मेळ जावन सल्मांच्या मंडपांत सांगाता मेळटिली। लोक तांकां भोव चड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगोंक हेर कोणी धैर घेनातलो। पूण सोम्याचेर सतमंतेल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो। लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यांक वावोवन हाडटलो आनी पेद्रू तेणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपणी तांच्या मदल्या थोड्यांचेर पडूं म्हणून खटल्याचेर आनी हांतुळणाचेर तांकां दवरतलो। जिरुजलेमा भोंवरीच्या शहराचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी देंवसाराचे उपाद्र भोगतेल्यांक घेवन हरी हरिणी थंय जोमो जातलो आनी सगळी बरी जातली। देवाचे उतार हे देवाचे उडुका जी
पुस्तकांतले वसप। हांव जुवांव तुमचो भाऊ जेजू क्रिस्त सवें तुमच्या संकश्टांनी राजवडकेंत आनी सोसणेकायेंत तुमचो सहभागेली। देवाचो संदेश हांवें प्रगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली, देखून पात्मोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो। सुमेच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देंवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुत्तुरी वाजलेली बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो। तो म्हणालो, तुका दिसता तें एक पुस्तकांत बरय। कोण असो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हणून हांव फाटींक उलो। तेन्ना म्हाका भांगराच्यो सात दिवटण्यो दिसल्यो। त्या दिवटण्या मदें मनशा पुता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो।
तो पयंगोळ दोगलो न्हेसुल्लो आनी ताच्या हृदया भोंवरी बंगाराचो पाटो बांदिल्लो. ताका पळयतच हांव मिल्ले बरी जावन ताच्या पांयान तळा पडलो. तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवरन म्हळें, भिये नाका, हांव अरम आनी अंत, हांवच तो जिवंत एक काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय, संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडा घडोवन येतल्यो त्यो. देवाचें उतार हें, देवाची गोड उपकार. देखून तूं सत्मानता पळय नासता सत्मानता ते कितले बाकी. आलेलुया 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 आलेलुया. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, महिमा तुका सोम्या. जेजू जीवन जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शिसां दारां आपोवन भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगाद येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतस शिस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां, जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक, कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं, जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशी नात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो थॉमास जेजू आयल्या वेळार तांचे संगता नातल्लो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरान शिसांनी ताका सांगलें, पूण थॉमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेल्या खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सत्मान सोना. 8 दीस उतरले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. थॉमासी तांचे संगता आसलो. दारां दापून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगाद रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. उपरांत थॉमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाण म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सत्मान. तवळ थॉमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत्मानताय न्हय, पळय नासतना सत्मानतात ते कितले भागी.
जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखल्लीं आसर्यां आनी की जायतीं आसात तीं ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात. पूण हांगा बरयलेल्या आसर्यांचो शेवट हो, जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत्मानी जय अशें सत्मानून ताच्या नांवान तुमी सासनीक जिवीत जोडी जय. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता. काकुळतीच्या राया जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आख्खी पवित्र सभा दैवीक काकुळतीचे महासमारंभ चलयता. ह्या वर्साक ह्या समारंभाक एक दुसरोच अर्थ आसा आनी भोव उत्तीम अर्थ तो जावन आसा. जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी जाया दयाळ म्हणल्या ध्येय वाक्यकाल हें वरस आमी आरंभ केला. आनी जसो आमचो बाप दयाळ तशें आमी जावच्याक दयाळ आमी प्रयत्न करनासांव. काकुळतीच्या वर्सा हें फेस्त आचरण करचें आमचें बागस सई. सांत फावस्तिना जाणें जिणें हें परब आचरण करच्याक पापा साहेबा तें परवानगी मागलेली. कित्याक म्हळ्यार दैवीक काकुळतीचे पिंतुरा मुखांत्र जेजू तिजे लागीं उलयिल्लो आनी हें पिंतोर तिणें पापा साहेबाक जुवां पावल भगेवन जुबांव पावल दुसऱ्याक तिणें दिल्लें. आनी 2000 वर्सा ह्या वर्सा पापा जुवां पावल दुसऱ्यान हें अधिकरांतरान सगळ्या संवसारार परब जावन आचरण करच्याक उलो दिलो. एप्रिलाची 30 तारीक वर्स 2000 ह्या वर्सा फावस्तीन सिस्टर फावस्तिनाक सांत म्हूण पासर्सच्या वेळार तिच्या जिणयेंत हें दैवीक काकुळतीचें मुखामोळ येवन त्या मुखावळान तिजे तें दाखोवन दिल्लीं 3 ध्येय पापा जुवांव पावल दुसऱ्यान उगडापी केलीं. आनी तीं जावन आसात हीं. पयलें जावन सरल्ल्या सर्व भावार्थ्यांक दैवीक काकुळतीचेर समर्पण करचें. दुसरें जावन सगळ्या संवसाराचेर दैवीक काकुळतीचे साक्ष दिवची. आनी तिसरें जावन पवित्र सभेंत दैवीक काकुळतीचें नवें मिसांव आरंभ करचें. आनी खंडीत जावन आमच्या पवित्र सभेन हें समारंभ येदोळच आरंभ केला. काकुळत ह्या विशयाचेर आमी फाटल्या 4 म्हयन्यांत जावन ह्या 3 म्हयन्यांत जावन आमी नियाळ करनच आसा. नेपोलियन राय ताज्या राजांगणांत एक सोजेर आसलो आनी त्या सोजेरान एक पाताक एक सूक केली आनी ह्या सुके वरवीं ताका मरणाची शिक्षा फावो जाल्ली. देखून ताका मरणाची शिक्षा तो वाचून सांगता. तेतला त्या सोजराची आवय धांवन येता आनी राया कडेन म्हणटा, राया खंडीत जावन म्हज्या पुताक ही शिक्षा फावो, पूण हांव तुजे कडेन काकुळत मागतां. तेन्ना राय म्हणटा, ताणें एक पटेन ही शिक्ष पातक केल्लें जाल्यार वडणी आसलें, पूण हें दुसरे पटी ताणें केल्ल्या वरवीं ताका पातक त्या पातकाक शिक्षा मरण फावो, तें देखून म्हाका कांयच करूंक साध्य ना. तशें म्हणनाका राया, तूं काकुळत दाखय म्हूण ती भीक मागता. पूण राय म्हणटा, तो काकुळतीक फावो न्हय, ताका ह्या शिक्षेतान पार करूंक फावो न्हय म्हूण राय तो सांगता. तेतला ती म्हणटा, खंडीत जावन तो फावो आसलो जाल्यार तुवें दिवची ती काकुळत आसती ना. तो ताका फावो न्हय देखून तुवें बक्षिल्यार खंडीत जावन ती काकुळत जावंक पावता. तेतुकून हांव तुज्या कडेन उपकार मागतां, म्हज्या पुताचेर तूं काकुळत दाखय, दया दाखय. आनी राय तिचें उतर आयकता आनी ताका बक्षिता. मगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्तान आमकां केल्लें तितलेंच, देवा बापान आमकां केल्लें तितलेंच. आमी जियेजय म्हूण आमी फावो न्हय, आमी सस्नाच्या मोरणांत जावन पार जायजय म्हणून फावो न्हय, पूण देवा बापान आमचे थंय दयाळाय दाखयली, काकुळत दाखयली आनी आमकां सस्नाच्या मरणांतावन मुक्त करच्याक आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी ताणें धाडून दिलो. जुवांसो वांजेला अध्याय 3:16 म्हणटा,
देवान संसार असो इतलोय मोग केलो की आपल्या एकल्या सुपुताक या संसाराक ताणें धन दिलो. मगाच्या भाव भयणीनो, आमी सर्व जाणाव देवान आमकां आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो रचला. देवाचें सारकें जावन आसा आमची ही कूड, ताणें आपल्याच सारक्याची आमकां रचला. आनी देवाचें स्वरूप जावन ताचें मुखामळ म्हणजे देवाचें काकुळतीचें मुखामळ आमच्या भितर घालें. पूण आमी आमच्या पातका वरवीं हें देवाचें काकुळतीचें मुखामळ आमचे तावन आमी ओगडावन काण गेलें. मनीस म्हळ्यार दैवीकपण आनी मनशापण दोनी सांगाता. मॅन इज अ युनिटी ऑफ डिविनिटी अँड ह्युमॅनिटी म्हूण इंग्लीश भाशेन सांगता हांव. आमी दैवीकपण आनी मनशापणाचें एक कोटांत एक मनीस जाता हांव. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशा स्वभाव जावन आसा राग, मोसर, हगे. आमी फारीकपण घेवचें, बक्षिनासतना रावचें, हाड दोळ्याक दोळो, दांताक दांत म्हणलो हो मोयसेचो नियम जावन आसा मनशा स्वभाव. पूण दैवीकपण म्हळ्यार काकूळ, बक्षाणें. ताणें म्हळें, जर तर कोणी तुका दगदीत जाल्यार ताचे पसोत माग, तुजे कोणेंय शिराप मागीत जाल्यार ताचेर आशिर्वाद माग. हीं जावन आसात जेजूचीं उतरां. कोण आमकां दग दिता, दुखयता, तांचे पासत मग मागीजे, तांचो मोग आमी करीजे म्हणून जेजू उलो दिता. एक कुशीन आमचे मनशा सैम जावन आसा दोळ्याक दोळो, दांताक दान, दांत जाल्यार आनी एक कुशीन आमकां आसा दैवीकपण, जे म्हणटा तुका दुखयल्यांक बक्षी, तुजो द्वेष करतल्यांचो तूं मोग कर. आनी हे दोगी दोना मदें आमी एक नियंत्रण हाडन ताची मदली वाट सोडून काडूंक आसा. आनी ती जावन आसा वाट काकुळतेची. आनी ही वाट काकुळतेची संपूर्णतेन आमकां दाखोवन दिल्ली जेजू क्रिस्तान. ह्या संवसारी तो आयिल्लोच काकुळत संपूर्ण करच्याक. आनी ती संपूर्ण जाली त्या कालवार दोंगरार, त्या कुर्सार. मोगाच्या भाव भयणीनो, पापा जुआंव पावल दुसरो असे म्हणटा, जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांती तो कुरीस थंयच उरला, जावन आमकां एक गुर्त पेल्यासो, पेल्याक काकूळ दाखोवच्याक, पेल्यासो मोग करच्याक. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू जीवन जाला जाल्यारय कुरीस उरला आमकां क्रिस्तांवांक एक गुर्त पेल्याची मोग करच्याक. आनी पेल्याक आमी काकूळ दाखोवच्याक. आनी आमकां उगडासाक हाडटात जेजूची उतरां. ताणें कुर्तार्थान सांगिल्लीं, बापा तांकां बक्षी कित्याक तें कितें करतात तें नणान. ही उतरां आमी सदांच आमच्या काळजांत जागोन दवरी जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें वरस अधिकृतान काकुळतीचें वरस म्हणून ठरोवच्या वेळार पापा फ्रांसिसान सांगिल्ले आठ मेटां ह्या आठ ध्येय ह्या वर्साक दवरली. आनी हे ध्येय अशे जावन आसात. मिसेरिकॉर्दिए उल्तुस म्हळ्यार ह्या पत्राद्वारे तांणी हे जेजूचे दयाळ्याचे मुखामळ म्हळ्यार ह्या पत्राद्वारे हे आठ ध्येय ताणें आमच्या मुखार दवरल्यात. पयलो ध्येय जावन आसात चारित्रीक रितीन वर्त्या बदलावणेन, बदलावण्याचो काळ आयसो जावन आसा. आनी ह्या काळार देव आमच्या मदें आसा म्हणले रुजवाद दिवच्याक हें वरस ताणें निमियारला. ह्या बदलावण्याच्या काळार देवच ना, देव सांडून गेला म्हणलो लोक चिंतून आसतना ह्या बदलावण्याच्या काळार आमी क्रिस्तवांनी देव आमच्या मदें आसा, इमॅन्युएल देव आमच्या मदें आसा म्हणून रुजू करच्याक हें वरस जावन आसा. दुसरें जावन असल्या बदलावण्याच्या काळार आमी चंचल जायनासतना कितें आमकां चड गरजेचें त्या संगतीचेर आमी सडीत गमन दवरूंक हें वरस आमकां उलो आपोवणें दिता. खंयचें आमकां चड गरजेचें, कित्याक म्हळ्यार संवसार, पयशे, आडंबर असल्या संगतीच्या फाटल्यान धांवता आसतना हे सगळे संगती आमकां गरजेच्यो न्ही. आमकां गरज देवाची काकुळत आनी ताचे वयर आमचे गुमान आमी चड सत्रायेन दवरूंक हें वरस आमकां आपोवणें दिता. तिसरें जावन आमी आमचो नीज ध्येय कितें, आमच्या जिणयेचो नीज ध्येय कितें म्हणून समजोवच्याक. देवाचें काकुळतीचें हातेरां जाया म्हणून जुआंसो वांजेल अध्याय 20 उतरां 21-23 पर्यंत जेजूनच सांगिल्लीं तीं उतरां आमचें मिसांव कितें म्हण आमकां रुजू करतात. आमचो नीज ध्येय कितें,
आमचो निज ध्येय जावन आसा ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताचें जिवनपण सर्व काळी आमी जिवाळ दवरचें. आनी कशें आमी हें जिवाळ दवरचें? जेन्ना आमच्या पेल्याक कश्टतल्याक निराद्याराक आमी आदार जाता काकूळ तिचें मुखामोळ दाखयता ते दळा जेजूचें जिवनपण आमी जिवाळ ह्या संवसारांत दवरता. चवथें जावन आमी सांडून गेल्लेले हांव म्हणून आमी सदांच उगडास हाडच्याक. आमी सांडून गेल्ले आमच्या क्रिस्ताक, आमच्या सोडवणदाराक, आनी ताणें एका बऱ्या गवळ्या भशेन आपल्या खांद्यार आमकां दवरून आमकां फाटी हाडला म्हूण आमी सदांच आमच्या काळजाच्या दोळ्यांनी पळोवच्याक आनी ती गोडसाण तो संतोश आमच्या काळजांत सदांच जागोवन दवरच्याक हें वरस आमकां दिलां. पांचवें जावन आमी जेजूच्या खांद्यार आसाव देखून आमकां कसलीच भिरांत ना म्हणलें आमी समजोवच्याक हें वरस आमकां दिलां. सवें जावन जेजूच्या काकुळतीचो स्पर्श स्पंदन आमी करच्याक आनी हाचो अनुभव आमी पेल्याक वांटून दिवच्याक. जर तर आमी ते काकुळतीचो अनुभव करूंक ना तर आमी पेल्याक तो अनुभव दिवंक साध्य ना. एक कोण म्हणी एक सेल्समॅन आसल्यार त्या सेल्स मनशाक त्याचे ते इकोंक आसची ती वस्त कितें म्हण अर्थ ना जाल्यार ताणें तें विकूंक साध्य ना मोगाच्या भाव भयणीन. तशेंच आमी जर तर जेजूचो अनुभव आमच्या जिणेंत करूंक ना तर ताचो अनुभव ताची काकूळ आमी पेल्याक दिवंक साध्य ना आनी ती आमी अनुभव करच्याक आमकां हें वरस आपोवणें दिता. सातवें जावन पिडेस्तांक, निर्गतितकांक, निराशी जाल्ल्यांक, दगदोण भोगतेल्यांक आशाचें किरण जावन काकुळतीचें किरण जावन आमी तांचे तें वेचाक आनी तांकां आमचो हात दिवच्याक आमी खेदळींच थकनासतना तांणी आमच्या स्पर्शांत रावन आमच्या त्या मोगांत रावन देव आमचे सवें आसा म्हूण अनुभव करच्याक हें वरस जावन आसा. आनी निमाणें आनी आठवें जावन देवाची बोगसाणें आमच्या जिणेंत आमी अनुभव करच्याक आनी तें बोगसाणें आमी पेल्या तें वांटून घेवच्याक हें वरस आमकां दिलां. मोगाच्या भाव भयणीनो, काकुळत हें एक भयण, काकुळत हें जावन आसा एक दैवीक इनाम, काकुळत जावन आसा दैवीक शेगूण. आनी हें दैवीक शेगूण आपणायचें जाल्यार आमी हें काकुळतेचें प्रयाण करीजय. आमी वरत्या जाग्यांक प्रयाण करता आनी प्रयाण करता आसतना तुमी आयकलां आमच्या भारतांत आमच्या हेर भावार्थी अर्ब हेर भावार्थाचो लोक ते खाली पांयांत प्रयाण करून वेतात, वरत्या जाग्यांक प्रयाण करून वतात आनी अशें हें प्रयाण करून वता आसतना तांच्या पांयांक खांटे तोपतात, फातर आपटातात. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, काकुळत जावन आसा आमचें दैवीक अत्मीक प्रयाण आनी ह्या अत्मीक प्रयाण करी जाय जाल्यार ह्या बासयल्या काकुळतीच्या गांवाक आमी पावय जाय जाल्यार काकुळत आमची जर करून घेयजे जाल्यार आमी ते खांटे ते फातर सोसूंक घातात, आमच्या आत्म्याकी गाय जावंक आसात. भगवंत मदर तेरेसा म्हणटा, देर कॅनॉट बी गिवींग अनलेस देर इज पेन. आमच्या जिणेंत दूख भोगिल्ल्या शिवाय आमी दिवचे संपूर्ण जायना. ते देखून आमी पेल्याक काकुळती जाय जाल्यार आमकां आमच्या खोडींत आमच्या काळजांत ती दूख भोगत जाय आनी आमी आमकांच खाली करीत जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, दूख न्हय आमच्या दैवीक पण दूख आत्मीक मानसीक एका मनशान आपणाकच खाली केल्या शिवाय आपणा भितरलो तो भायर आयल्या शिवाय पेल्याक ताणें काकुळत दिवंक साध्य ना. देखून आमी आमच्या भितरलो भायर येजय. हांव म्हणल्या स्वार्थांतून हांवें मोडून भायर आयिल्ल्या शिवाय आमकां ही काकुळत पेल्याक दिवंक साध्य ना. देर इज नो मर्सी, देर इज नो मर्सी विदाउट सॅक्रिफायस. आनी तेंच जावन आसा जेजू क्रिस्तान केलें. कालवार दोंगरार ताणें ती काकुळत संपूर्ण केली आपल्या बलिदाना वरवीं. ताणें ती दूख आपणाची कर्ण घेतली आनी ताचे वरवीं ती देवाची काकुळत त्या कुर्सार संपूर्ण जाली. देखून मगाच्या भाव भयणीनो, ही काकुळत आमच्या जिणेंत संपूर्ण करीचे जाल्यार आमी ती दूख तो सॅक्रिफायस आमचो कर्ण घेजय. देखून फिलिपीकरांक बरयलें पत्र अध्याय दोन उतरां सोतन इकरा म्हणटा, जेजून आपणाकच खाली केलो आनी ताचें खाली केल्ल्याचें रुपणें जावन कुर्सार तो आसतना त्या काडवळ्याक ताजो भालो तोपिल्ल्या वेळार अकरे सो थेंबो रगत भायर आयलें आनी ताच्या भितर खंयचेंच रगत उरोंक नासलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, रगत जावन आसा एक संकेत
जिवीत आसो, रगत जावन आसा संकेत जिवीत आसो। देखून ताजो अर्थ कितें म्हळ्यार आपणें जिवीत ताणें संपूर्ण रितीन आमकां समर्पण दिलें, आपल्या खातीर ताणें कितेंच सांडूंक ना। आनी जर तर ती काकूळ आमच्या जिणेंत संपूर्ण जायचें जाल्यार आमी संपूर्ण रितीन आमकांच रितें करी जाय। खाल रानर आपल्या पुस्तकांत अशें बरयता, आमी रितें केल्ल्या शिवाय, आमकांच खाली केल्ल्या शिवाय देवाचो मोग संपूर्ण रितीन आमी अनुभव करूंक साध्य ना। आमी कोबाचो रोस पियेता न्ही, तो कोब घणाक गेल्ल्या वेळार पयले पटी गेल्ल्या वेळार येवचें उदक मात्र ताका सडीत घोडसाण ना, पूण तो घण्याक घालतलो व्यक्ती तो कोब परतून परतून बागशिता, गुंडयता, पिंडायता आनी परतून परतून घण्याक घालता। कित्याक म्हळ्यार अकरेसो थेंबो पर्यंत तांतून आसलो तो रोस भायर येवच्याक, कित्याक पयलो येवचें उदक मात्र, पूण मागीर येवच्या त्या रोसांत आसा घोडसाण। मगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या थंय आसली काकूळ बरोवन ओमतूच्या मापांत आसलें मात्र आमी पेल्याक दिल्यार ती काकूळ न्ही, केदां आमकां दिवंक साध्य ना। आमच्या कडेच उणें म्हूण आमकां भोगता, तें संपूर्ण आमकां रितें करन, आमकांच आमी खाली करन आमी पेल्याक दिता, धेदळा ती काकूळ संपूर्ण जाता। आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू आपोस्तलांक मेळोंक आयलो, आनी मेळोंक आयिल्ल्या वेळार ताणें दाखयल्ले आपले हात आनी आपले खडबळ। अर्थ इतलेंच, जेजू जिवन जाल्ल्या वेळारी मरणाचेर ताणें जैत वेळारी मोगाच्या भाव भयणीनो ताजें खडबळ आजून उक्तें आसा, ताजें खडबळ ताणें दंपोंक ना। त्या भाल्या वरवीं उक्तें केल्लें, त्या संवसाराच्या पातका वरवीं उक्तें केल्लें तें खडबळ आजून उक्तें आसा। दिवच्या काकूत म्हाका आनी तुमकां, दिवच्या काकूत आमकां सर्वांक तें खडबळ बगाचो। मोगाच्या भाव भयणीनो, तो गायी त्या खडबळाचेर आसलो आजून उक्तो आसा, आनी ताचे तावन वळता ती दैवीक काकूळ ह्या संवसारांत संतोश समाधान एकवट हाडच्याक। ती काकूळ आमची करून घेवया, आनी आमच्या काळजांत त्या काकुतीक जागो करून दिवया, आनी आमच्या काळजांत थावन ती काकूळ फेल्या की वरोवं दी। आनी अशें पापा फ्रांसिसान उक्तावण केल्लो, आरंभ केल्लो हो काकूळ तिचो वर्साचो शेवट हो ध्येय आमचे थंय संपूर्ण जावं दी, आनी ह्या संवसारांत दैवी काकूळ ताचें प्रतिफळ हाडूं दी। आमेन। दाय करून उबी रवात सुभावर्ता बी सारिया सत्मंता देवाक सर्वधरा बापाक सरगाने पृथ्वी चार स्तरा आणि येशू ख्रिस्त आमच्या सुमिया पवित्र पेतन मेरी गर्भेस मालो आमकां मरी तावन सल्मलो वंस प्ला ताका ताणें कसले ताका अक्षस जोडलो, तो मेलो अंतकानी केपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो परतून जॉन जालो, सर्गा सरलो सरपदरा बापाच्या उजवाक बसला, थंय धांवचें आनी मेल्यांची मनशां बरें येतलो। सद्मंता पवित्र आत्म्या कतले एक पयस बेग भक्स एकतार पातकांचें भक्सने पुरीचें जॉन पोन स्नाचे जिवीत। आमेन। मोगाळ बोरून बेनो, आतां आमी नियाळ केल्लो जावन आसा देव जावन आसा काकूळ, ताची काकूळ घेवंक आमी पावनय जाल्यार तो ताचें उदार म्हणून दाखयता। ती मतीन दोन सर आमची मागणी त्याच देवा काकूळच्या देवा बापाक आमी भेटोवया। सर्गीच्या बापा, तुज्या पुतान जेजू क्रिस्तान तुजी दैवी काकूळ सर्वांक दाखयली, आमच्या धार्मीक मुखेल्यांनी आनी मणयारांनी तुजी काकूळ हेरांक प्रत्येक जावन गरजेवंतांक दाखोवंक जाय जाल्ली कृपा तांकां दी म्हूण मागता हांव। मोगळा बापा, तुज्या पुता जेजूक तुवें मरणांतलो उठयलो, कुडीच्या पिडेंत कश्टोंच्या आमच्या भावा भयणींक तुज्या काकुल्डेन भर, भलायकी फावो कर म्हूण मागता हांव। कामांतल्यांक बरें काम फावो कर, भुरग्यांक परिक्षेंत बरें परिश्रम दी म्हूण मागता हांव। सर्गिंच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तूं वरती काकूळ दाखयताय, हे रेतीर मंदीर बांदून हाडूंक उमोग केल्या सर उदार मनाच्या दानीचे तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी भर,
आनी ताच्या काळजाची आशा पूर्ण कर म्हण आमी मागता. आयकांचे प्रार्थना कुळदारा बापा, ह्या दैवी काकुटीच्या रतीर मंदिरान खळनासतना वावूरच्या आमच्या मोगाळ सुपिरियर फादर पीटर सिप्रियान बापांचेर, डिरेक्टर बाप फादर डॉल्पी देवदास बापांचेर, कोवेंथाच्या सर फादरींचेर हर एका दिसा हांगा मागण्यांची विधी चलोवन उरच्या. आमच्या कॉयर ग्रुपाच्या सांद्यांचेर हांगा सेवा करच्या सर्वीस टिमांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां बरी भलायकी आनी थिरासन फावो कर म्हूण मागता. आयकांचे प्रार्थना येसूम्या येसूम्या. काकुळदारा बापा, तूं आमकां मोगान सांबाळटाय. तुज्या वरत्या दयेन ह्या वर्सा बरो पावस आमकां फावो कर. तुज्या दयेन बरें बेळे फावो कर आनी रैतांक तांच्या वावराचो बरो फळ दी म्हूण मागता. आयकांचे प्रार्थना येसूम्या येसूम्या. आतां आमची कसकी मागणी प्रार्थना देव बापा कंप्युटरया खंडित जावन आमच्या मतीन विविध इरादे आमच्या मतीन दवरून हांगासर आमी आयल्या. आनी प्रत्येक जावन थोड्यांनी आमचे लागीं मागूंक सांगलां कोणा तांचे पासून ती एक घडी भर आमी आतां मागया. मोगळा बापा, आमची थोडीच प्रार्थना मागणी आमी तुज्या मुखार दवरली. काळजाचे यात्रेक जे कितें उसारूंक ना तें तूं उजानाय. हांव सुबेस्तांक तुज्या कृपे ध्यानांनी भर मोतीक शांती समाधान बरी भलायकी तूं दी. सदांकाल तुजी काकूल तेरा थंय दाखोवची कृपा तूं आमकां लाभय. हें आमी मागता जपता जेजूचे नांवी. आमेन. बापा संभ्रमाच्या वरत्या या दिसा
तीवर और दीदेरी सोबाईली ही जीवे एको टोले कूटा मोगा माई पासा तू जादा एन मुगले शांति समाधा निरंतरी तू का करता वारधा तीवर और दीदेरी सोबाईली बलिदान सर्पदेव द्वारा देवपाक मंत्रसलेन सावन मागत बलिदान आपल्या मनाकडे मैने आमच्या नक्या भविष्यवेच्या दवा सर्वेश्वर मनोन घे देवा आमच्या महिमेवान बापा आमचे कथित मेल्याने पुनर्जीवन झाल्या तुझ्या पुताचे बलिदान आम्ही तुका भक्तीन समर्पिता ताची काकुळ नियाळून तसे आम्ही ताची आतां पांयां कडबळाचे महिमेवंत गाय ह्या बलिदानान बावार्थान दिनवासी काळजान बंदिता तसंय तूं तेच गाय मायपासान पळय आनी आमच्या सुडोदराची वळख आमच्या गांवच्या आनी प्रिथमेच्या समेस मनशांक पावय तुज्या पुता जेजूचे नाभी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वरा उबारता सर्वेश्वर आमच्या देवा दीन वसुया वयश्यामी करूंक फाव सर्वेश्वरा पवित बापा सरकाळी आम्ही तुका वाकनूंक फाव कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो उनदीक करूंक या उत्तम कळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकांनी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बाली तो सुदलो निरापराधी मेंढरो संसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो ज्ञापन पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादर उल्लासा सगळो संवसार सर्गीचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पापा क्रस्तू पवित तू सगळ्या पवित्रपणाची सर्ग तुझ्या पवित्रत्म्याक धरून इंदेनी पवित कर मनामी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात आपले स्कुचेन कस मरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें मुडो घेतलो दिनभासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पोवची
तेज परी जॉन सतस तांकांस घेतली तुका नव्यान दिनवास लोक ती आपल्या सिसांक दिली आदी म्हणे तुम्ही समेस घ्या तन्यांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी करचे रगत पातकांचे भक्तने मेलच्याक तुमचे बसत आणि समेस म्हणजे बसत ते वारवतले हे म्हज्या फुडा साक करात बावर्त सुगुट परगटूया जीसू पेलो जीसू जीवन झाला जीसू नव्या एकलो जीसू पेलो जीसू जीवन झाला जीसू नव्या बापा जेजूच्या मरणासानी पुन्हा जोतपणा स्वामी भक्तीपणी विनास करता जिविता सोंडो ही सर्वरची काल तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येंक तुझी सेवा करूंक आमकां पाव केले देखून आम्ही तुका दिनवासता जेजूची कुंडरागा सवतेला मासमेस्ता पवित्रात्म्यावर एकटाय कर म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रीतिमोगांत वाढय पुनर्जीवनपणाचो भरोसा धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतेंत अंतरल्या समेस्तां तुजें परसळीक मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां अहंकारी मरिये देवाचे माये सांगाती बागेवंत सांजूचे बागेवंत धरनुता आनी सरकाळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकांय फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बाबा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाचा ससना जेजू म्हणता मासमेस्तांक समाधान तुमका भिये नाकात तर मगाच्या पवनन भयनो आमच्याय जिवितांत जेजूच्या काकुळतीचो अनुभव करून तसो अनुभव येरांतय वांटून घेवंक जाय जाल्ली कृपा आनी आदार जेजूच्या मागण्या मुखान मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नांव पोवीस आणि आमका ताळे पडवून दिनाका अनिवार सर्वेश्वरा सर्वायटांतली आमकां अनिवार दाय करून या जिवितां सबस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्तचे आनी भरवशन अत्रेक तेल्यांक आमकां जिवदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रसवडकी पदवी आणि महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण पयस सभेच्या बावाथाचे दीस घाल तुजे कुचार माने तुका शांती दिन एक वटान सांबाळ जियेतानी रासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्या असो एकामेकाक शांती दियात
जेसु देवाची सिळी सुसराचे पाप करता ती सिळेचा चवना कापेल्यान ती सुभागी सम्या तिय मित्रेम से मका पावना जोतरान से मका बलेगी मेलचले तू चाहिए सदा नरता
जिव्या देवा पुनः जीवन जल्ल्या तुझ्या पुताची कुडानी रगत आम्ही आतां घेतल्यान ह्या संस्कारा वरवीं तीर जाल्लें नवें जिवीत आमचे भितर निरांतरी वाडत बसूं ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमीन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसून याद कृष्ण शांती तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे म्हणून हालेलुया हाले सदा काळी सोची सोन्या का
Yeah.